सो येवकार सगळे गोंयकारांक आणि वेलकम बॅक टू माय चॅनल गोवन एक्सप्लोरर। सो आज हांव येयल्लो आसा सावड्डे गणेशोत्सव मंडळ आणि हांव तुमकां लॉटरी डिटेल घेवन येयल्लो आसा। सो पोरूच्या भशेन हांव सगळ्यो गोंयच्यो लॉटरीच्यो डिटेल्स तुमकां दितलो। सो चॅनल माझा सबस्क्राईब करून दवरा आणि शेअर बी करा। थँक्यू। आमी आसा सार्वजनिक गणेशोत्सव मंडळ सावड्डे आणि आमी उलयता प्रसाद नायक, डोनेशन कुपन इन्चार्ज। प्रसाद, तुम्ही तशें पोरू सांगिल्लें की अंदू कितें वाडयतले म्हणून सस्पेन्स, तशेंच तुम्ही अंदू वाडयल्लें आसा, डबल केल्लें आसा पोरूचे पेक्षा। तर त्याच्या बद्दल आमकां इन्फॉर्मेशन दिया। इन्फॉर्मेशन म्हळ्यार पोरू आमची प्रायज 10 आशिल्ली, अंदू आमची 20 केली आसा। 10 टू व्हिलरी, 10 फोर व्हिलरी। फर्स्ट प्रायज आमचे ऑडी Q3 प्रिमियम प्लस आसा। ओके। तशेंच आनी खुबशीं टू व्हिलर आनी फोर व्हिलर आसात, प्लस तेजे वांगडा कॅश आसा। सो आमकां अंदू सांगपा म्हळ्यार भरघोस असो रिस्पॉन्स मेळ्ळा। हय, आनी सोरत्यो सामक्यो हय, लायनी आमी पळोवन येयल्या आतां। पोरू पेक्षा डबल रिस्पॉन्स आसा लोकांचो। आनी अंदू तुमी कुपन्साय चड आहा। पोरू कितें कमी पडलेली एंडाक कितें कुपन्सा थोडी? पोरू आमी फर्स्टूच वर्स आसलेली, इतली कुपन्स आसलेली। पोरू आमी 60,000 घातलेली। हय, आमी अंदू 90,000 केल्या। हय, 30,000 वाडयल्या। ओके। आमी प्रायजाय 10 प्रायजां आनी वाडयल्या। अंदू तुमी फर्स्ट गणेशोत्सव मंडळाच्यो लॉटऱ्यो रिलीज करपा, तेजी कितें प्लॅन, प्री प्लॅन कितें आशिल्लो? प्लॅन असं कांय ना। असं स्टार्टींग अशें दिसलें, आमची मिटींग जाली पयलीं, मिटींग जावन रोखडेच आमी डिसिजन घेतलें अशें लॉटरी। सो सारको प्लॅन करून तुमी सारके रिलीज केल्ले आहा? हय। ओके। काही लोक म्हणटा की आमकां समज एकदां काही लोकांक लॉटरी लागना, सो लॉटरी लागना म्हणटा की लोक अर्दे हे जातात, निराश जातात। सो तेजें कितें तुमकां सांगपाचें आसा? लॉटरी लागना म्हळ्यार कशें आसा, कोणाकय सगळ्या लागता अशी ना ती, कोणाकय लागतली। लागता तांच्यांनी निराश जावपा गरज ना, की तांचे पयशे आमी योग्य अशें वापरतात। एक्झाम्पल, आमची सावड्ड्या स्मशानभूमी आसा, थंय आमच्या अंडर आसता, म्हळ्यार मंडळाच्या अंडर आसा। हय। तशेंच समज गांवांत कोण बरो ना पडलो नाल्यार कितें कसली आपत्ती आयली जाल्यार मंडळ आमचे सदैव तांकां हेल्प करता। सो तुमी हेल्पूय करता? सार्वजनिक गणेशोत्सव मंडळ सावड्डे आसा ते अशें न्ही की फक्त लॉटरीच काडटा तुमी आनी हे पळयता की बाकीचे तुमी सार्वजनीक काम सांबाळटात? ओके। सो अशें म्हणून आमी थँक्यू म्हणया प्रसाद, आनी तुमकां ऑल द बेस्ट। तुमच्यो लॉटरी बेगीन काबार जावच्यो। ह्यो आसा त्यो सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ सावड्डेच्यो लॉटरी। 90,000 कुपन्स आसात। सो फर्स्ट प्रायज ते आसा ते ऑडी Q3 प्लस आसा, प्लस 24 lakhs, अरावंड 24 lakhs 60,000 कॅश आसा। थार आसा, तिका बी कॅश आसा अरावंड 6.78 lakhs। मागीर क्रेटा आसा आनी ताका बी कॅश आसा 6 lakhs। मागीर कर्व आसा, मागीर ब्रेझा आसा, मागीर परत पळोवपाक गेल्यार वेन्यू आसा, ह्युंडाय आसा, बलेनो आसा, स्विफ्ट आसा आनी 10। सो पोरू पेक्षा तेंच्यांनी वाडयल्ल्यो आसा। पोरू 5 कार दवरलेल्यो आनी अंदू 10 कार हाडलेल्यो आसा तेंच्यांनी। आनी परत पोरू तेंच्यांनी 5 बायक्स दवरलेल्यो। सो अंदू 10 बायक्स दवरलेल्यो आसा। तुमची चान्सीस आहा लॉटरी लागपाचे, ते वाडलेले आसा आतां। सो तुमी काडपाच्यो लॉटरी आनी बऱ्या भशेन सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ सावड्डेक प्रतिसाद दिवचो। थँक्यू। म्हागेलो व्हिडिओ तुमकां लायक जालो जाल्यार चॅनल सबस्क्राईब करून दवरचो। बाकीचे सुद्धा लॉटरीचे व्हिडिओ तुमकां म्हाज्या चॅनलाचेर मेळटले। थँक्यू। सो हांगा बुक लॉटरीचे सेल जावप चालू आसा। सो बेगीनच्या बेगीन तुमी येवन आपली लॉटरी काडच्यो।